फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कशें आहाय तुम सगलीं. काल हांवें मातशें लेट विडियो एंडींग गेल्लें हांवें टायर्ड जालो सो हांवें रेस्ट घेयलोलो आनी आतां आमी ब्रेकफास्टान मँगो चीज ब्रेड कोताय तें आमी फर्स्ट टायम ट्राय कोताय चोया कशें जाता तो. ओके वालांका कोता दाखयता तुमकां. तेणें मँगो कट करून मँगो भितरला पार्ट आहा तो घालता जारा घालता. चीज इलो उडयता. सो आतां आमी तुका ब्लेंड करून मेळटलें. ओके मिक्सरा मान मेळटलें. मिक्सरा चीज आनी मँगो मान एश कोन जाला आतां ब्रेडा लायन आमी हांयन चोयताय कशें जालें. आता ब्रेडाक गायला हो चोया हा हांयन सांगता कशें जालें. ओके बरो आहा. तुमी केन्ना ट्राय करूं जाय. ही सारकी युनीक रेसिपी. समर सिजन चला तूं मँगो बी मेळटा म्हणटा एश कोन ट्राय करून खावपा जाय. बेस्ट चीजूय जात न्हू सो न्यूय ट्राय करपाचें केन्नाय. सो हांव तुमकां हांयन मेळटा. ओके हिचो आतां आमी धर्मापूर येयलें हिंग एवरी वेनिसडे आतां सेल पॉट खंय एवरी वेनिसडेचो बकेट्स टब्स वाजेस रोप जायतेलो आहा हिंगा. धाकट्या भुरग्यांक चडसो रोप आहा हिंगा. व्हडल्यांगे म्हाका तितू मेळोना आनी एश कोन्न केंसां बी घालपा बी हेचो कटलरीज बी आहाय आनी रोडा ते सायडीनूय येयलो आहा खावपाक बी. सो आतां आमी धर्मापूरसो येयलीं थिंग एवरी वेनिसडे येता तो बाजार धाकटोसो. धाकटो म्हळ्यार सगळें येता वाज कटलरी रोप मागीर एक्सेसरीज गोड्या कानातूं घालपा मोतयो खाऱ्याचें भाजी एश कोन्न जायत येता बेल्ट बी. आतां एवरी वेनिसडे येता खंय आज सेकेंड टायम येयलो खंय आनी आसलोलें ओके टायप प्रायसीस बी. हांवें चड विचारूंक गेलें ना कित्याक हांव थिंगा शॉपाचेर गेल्लें. ओके थिंगाय कांय शूट केलें ना कित्याक आमच्या खातीर सामानूय आहलें तेका लागोन आनी आतां पावलें टायर्ड जालीं. चल आतां हांव मागीर मेळटा. ओके रांदता आसतना घोडये शूट कोतलें नाजाल्यार कशें ना चोया डिपेंड तें. ओके फ्रेंड्स सो आतां मेळटा तुमकां उडो धर्मापूर गेलो तितलें हांवें थिंगसो शूट केलो न्हू. सो आतां मेळटा आतां म्हळ्यार म्हाका इल्लें पेम्परींग करुया म्हळ्यार बेजार येयलो आनी आज आतां हॉलिडे चलताय न्हू सो हेल्पा मातशें वालांकाय आहा. सो आतां म्हाका मातशें पेम्पर करुया म्हळ्यार नाजाल्यार सगळें कामां काम जाताय तेका लागोन. आनी आतां म्हळ्यार पेडिक्योर करुया म्हळ्यार पेडिक्योर करुया म्हळ्यार हांवें सगळें रेडी केलां. सगळें एश कोन्न ना मातशें बारीकूय एश कोतलें कित्याक टायमूय ना म्हाका रांदपाकूय जायना दिसता म्हाका करपा जायें कोमुती आहलें हांवें म्हळ्यार वालाका हॉलिडे पोटनाच्या कोतो म्हणें आनी काल तेगे रिजल्ट जालो सो आयज करुया म्हळें हांवें केशे भाशेन कोतो म्हणें तेका लागोन तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें गेलें तें. सो एक नेल कटर घेयला आनी बकेटी हेचो उदक घायला शॅम्पू आनी मुगे बॉडी वॉश बी सगळें घायला. गरम उदक बट ल्यूक वॉर्म अशें नॉर्मल तुगे बॉडी जितू गरम सोंसी तितलेंशें मातशें आनी होचो एक ब्रश घेयला तो मातशें पांयांक घासपा. आमी स्टार्ट करुया. ओके पेडिक्योर करपाक. फ्रेंड्स मैं पेडिक्योर पण जालें हांवें पांय बी धुयले एक फावट तुम ते क्लीन बी कोर जातली क्लीन उदकान धुवपाचें. ओके आनी आतां ऑन नेल पेंट लायता हांव दिसता तुमकां पिंक पंच खंय हांव नेल पेंट लायता आनी मागीर तुमकां दाखयता. ओके मुगे नेल पेंट बी लायन जालें तुमकां हांव लूक दाखयता. ओके केस दिसता तें तुमकां सांगाय. पेडिक्योर कोता आसतना ऑनलायन ऑर्डरूय येयल्लें आमगेलें दाखयता तुमकां कितें येता तें. ओके चोया कितें जाणें तुमी तोंड काडपाचें बरें युजफूल तें केन्ना यूज कोता आसतना तुमकां दाखयता हांव. ओके आनी केन्नाय तुमकां न्हू एशें कोन्न बसून तें तोंड काडूं नाका न्हू जाल्यार चोय ही सायड आहा दांड गायन उबो रावन देखून तुमच्यान तोंड काडूं जाता. चोय हितून दांड घालता देखून मेळटा तुमकां
हांवें बिस्टें ट्राय केल्लें ताका लागून ओपन करून दाखयलें तुमकां डायरेक्ट भायर तोंड काडचो बरें इजिली येता. ओके चल मागीर मेळटा तुमकां रांदून फोन कित्याक चड ब्लॉग व्हडलोय वयतलो आनी 12-15 बी जायन गेली कित्याक म्हाका रांदूकूय जाय ताका लागून. ओके मागीर मेळटा तुमकां.